क्रिस्तांत म्हज्या भोवमंगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज मेयाची 31 तारीख 31 तारीख बागेवंदो त्रिंदादीचें फेस्त. तुमकां समेस्तांक ह्या फेस्ताचे शुभाशय आनी वर्ती बेसांवां देवा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्यान लाबोंदी म्हूण मागता. आयचें हें फेस्त देवाच्या एकवटाच्या मिस्तेराचें फेस्त. हो मिस्तेर आमी लेख काडन संभ्रम करचो न्ही, काळजाच्या गुण्यांत अनुभव करन. कसलो अनुभव? ताच्या मोगाचो, ताच्या एकवटाचो, ताच्या विश्वासपणाचो, ताचे थंय आसल्या आवय सारक्या वर्त्या मोवाळ्याच्या काळजाचो. ताणें आमचे थंय दीस रात दाखोवचे त्या खंत हुस्केचो आनी आमचें चोर बरेंपण आसोवन सदांच आमकां जाय आसली सर बेसांवां लाबोवन कुरपा पाठोवन ताचे थंय आमी एकवटी जावन जिणयेंत बळवोस जावच्याक, हेरां सांगाता झुजोंक न्ही, हेरां वयर अधिकार चलोवंक न्ही, आमकां दिवचें तें बळ ताच्या दैवीक मोगाचें, दैवीक कुरपेचें, दैवीक आदाराचें. तर आज कसलें हें फेस्त आमी संभ्रमता. भगवंतो त्रिंदाद वा संतिसीम त्रिंदाद म्हळ्यार देवा थंय आसचो एकवट. कसलो हो एकवट? खऱ्या नितळ पवित्र विश्वासी खळनांतल्या मीतमेरांतल्या त्या मोगाचो. आमकां सदांच बरें लाबोवंक, बरें दिवंक, आमचें थंय बरेंपण हाडूंक आशेवच्या त्या दैवीक मोगाचो. हो वर्तो मिस्तेरा बरीत फेस्ताचो संभ्रम आज आमी सोर आचारसिता. लॅटीन अमेरिकांत, दक्षिण अमेरिकांत ह्या फेस्ताक देवाच्या पदवेचो, ह्या देवाच्या बोळाचें फेस्त म्हणून आज सांगतात, मानतात. कित्याक बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा म्हणलीं हीं नांवां आमी देवाक दिल्यांत आसता. ताचे थंय आसलें बापायचें तें काळीज, सोडवणची ती सकत आमकां समेस्तांक पवित्रपणांत भरोवन ताचे थंय एकवटीत दवरची पवित्र आत्म्याची कृपा, हें सर सांगाता मेळोवन ते संभ्रमतात. आनी हे देखून ते म्हणटात देवाच्या बोळाचें फेस्त, देवाच्या पदवेचें या देवाच्या सक्तेचें. कसली सकत या कसली पदवी ही? संवसारांत आमी पळोवची राजकीय पदवी न्ही ती. कोणाक ध्वंस करचें, कोणाक नाश करचें, कोणाक विबाडचें तसली सकत न्ही ती. बगार साल्वार करची, सडवण दिवची, भलायकी दिवची, आमकां पडल्यांक वयर उखलची आनी आमकां नवें जिवीत लाबोवची. आमचें मेळेंपण, अस्कतपण, कुस्तेंपण पयस करन आमकां समेस्तांक त्याच पवित्रपणांत भरची देवाची वर्ती काळजाची सकत आज आमी उडासा काडटा, ती मानून घेता, संभ्रमता आनी त्याच सक्तेंत बरोवन पवित्रपणांत जियोंक, हेरां सांगता मोगांत एकवटीत रावंक, सरुणें जाल्ल्या वेळार समजोवन घेवन एकामेकाक बोगसून सुदारसून तसो माया मोग आमचे थंय सदांच जिवो दवरन देवा सांगता आमी ताची खरीं भुरगीं म्हणलें दाखोवचो हो एक अवकाश ह्या फेस्तांत आमकां लाभता. तर क्रिस्तांत म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट म्हणून आमी हर एक फावटी मिसांत ह्या मागण्या वेळार आयकता. ह्या साक असल्या मागण्या मुखांतर मागण्यांची पवित्र रितींची सुरवात करता, आमकां देवा थंय एकवटीत रावंक उलो दिता. आनी हाका देखून आमी हर एक आमचें काम सुरू करता आसतना, हर एक मागणें सुरू करता आसतना त्याच देवाच्या तिनूय नांवां मुखांतर त्याच एकवटीत मनोभावांत तें मागता आनी मागण्याच्या आख्रेक त्याच देवाक आमी महिमा दिता. कशें?
म्हणटा आमी महिमा बापाक, महिमा पुताक, महिमा पवित्र आत्म्याक. तर भावां भयणीनो, ह्या देवाक आमचो मान लाभो जाय तर ताका आमी महिमा दिवंक सकस तर त्या देवा थंय आमी सदांच एकवटीत रावूंक आसा. त्या देवा थंय आमी सदांच आमचो मोग सोडोवंक आसा. त्या मोगांत आमी वाडोवंक आसा आनी त्याच मोगांत आमी एकामेकाक स्विकार करन ती म्हजी भाव आनी भयणी आनी देव म्हजो खरो बाप आनी हाका देखून कोणाकच हांव म्हजे तावन पयस विंगड करचो ना. सदांच त्या देवाच्या नांवान, त्या देवाच्या मोगान आनी त्या देवा तावन पयस मुखांतर घेवची ती कृपा जोडन तांकांय एकवटीत दवरून देवाचें खरीं भुरगीं म्हणलें दाखोवन दिवचें. एक वर्तें योजन आमी आपणायता, मानून घेता आनी जियोंक आशेता. आनी ह्या देखून आज ह्या वैत पवित्र पेस्ता दिसा आमी देवा तावन ती कृपा मागया. ताचे थंय सदांच एकवटीत रावन बळादीक जावंक, पवित्र जावंक, खऱ्या मोगाची, विश्वासी मोगाची जावन जियोंक आमी जाय आसली ससाई आज ह्या भाग्यवंत त्रिनाथीच्या पेस्ता दिसा मागोवन घेवया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आमा समेशांक ताचें बेसांव दिवं दी. ताच्या मोगांत सदांच राखून सांबाळून चलोवन दी. आमेन.